खोशेची गोष्ट दिसता की आमी आज सावथ गोवा कॅन्डिडेट म्हणून बाब कॅप्टन वेन्झी विएगस जे आमचे बेणावलीचे आमदार आसा तांकां आमी सावथ गोवा MP कॅन्डिडेट इलेक्शन डिक्लेअर केल्लें आसा. खूब वेळ जाता आनी लोकां कडेन वचपाक वेळ मेळपाक जाय, लोकां कडेन संपर्क करपाक वेळ मेळपाक जाय. इलेक्शनाक चड वेळ उरूना, ताका लागून आज हें डिसिजन घेतलें आनी आज ते आमी अनावन्स केला. सो वेन्झी विएगस इज गोइंग टू बी सावथ गोवा कॅन्डिडेट फॉर आम आदमी पार्टी अँड आय थिंक वन ऑफ द वायडली एक्सेप्टेड फेस. ताणें बेणावलीन जें काम केलां आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, सरकारान नासतानाय जे हेल्थ सॅक्टर, एज्युकेशन सॅक्टर आनी वेगवेगळे सॅक्टर जे आसा तातूंत जे एग्रेसिवली काम केलां ताज्या ते लोकांनी पळयलां. आनी आमचे कडेन मागणी जाताली लोकां कडल्यान की तांचे सारको नेतृत्व आमकां दिवचें म्हणून, जांकां आमी सपोर्ट करतले, जांकां आमी वोट करतले आनी आमकां उमेदीन वोट करपाक जाय. तेन्ना लोकांची मागणी जे एलायन्साचें धोरण आसा त्या अनुशंगान आनी डिले जावपा जायना म्हणून एक फर्दर संपर्क आमचो लोकां कडेन बेगीन जावपा जाय म्हणून आमी आज अनावन्समेंट केला अँड ही इज गोइंग टू बी आवर सावथ गोवा कॅन्डिडेट. नाही, प्रश्न रिस्काचो ना. प्रश्न हो आसा की आज गोंयांत खूब कमी कॅन्डिडेट अशे आसा जे क्लीन इमेजीचे आसा. खूब कमी पॉलिटिशियन अशे आसा जे नॉन करप्ट आसा. तेन्ना एक क्लीन क्लियर फेस दिवपाचें आमचो प्रयत्न आशिल्लो आनी तो क्लीन क्लियर ऑनेस्ट फेस आमी आज अनावन्स केला. फॅक्ट इज party has spoken about all these things. Party has decided. Of course, everything has been done in consultation with the party leadership, local leaders, our volunteers, concerned candidates also, and that is how it has been. India Alliance candidate. India Alliance आमी बरोबर रावतले आनी इंडिया अलायन्सा बरोबर एकत्र सरतले फुडें म्हणून हो प्रयत्न आसा. जशें वाल्मिकी बाबान सांगलें की 30 दीस जाले, फाटले 30 दिसां पयलीं एक मिटींग जाल्ली काँग्रेसा बरोबर. ताजे मागीर खूब प्रयत्न जाले मिटींग करपाचे आनी फुडें सरपाचे, विशय फुडें व्हरपाचो. पण कांय ना कांय कारणाक लागून तांची सेंट्रल लिडरशीप बिजी आसा अशें आमकां कळीत केल्ल्या कारणान परत आनी डिले जावपा जायना म्हणून. बिकॉज एलायन्स जे लोक जे आमकां पळयता एकत्रीत येवपाक, लोकांचो जो एक होप आसा तो खंय स्लीप तो पालोवपाक जायना. तो जो तांच्या भितर एक नवी उर्बा निर्माण जाल्या ती फाटीं सरपा जायना म्हणून आमी हें डिसिजन घेतलां. आनी इट इज डिसिजन अलॉंग विथ इंडिया अलायन्स. इंडिया अलायन्साचोच हें आसतलो आनी आमी अपेक्षा करता की इंडिया अलायन्साचे जे घटक आसा ते सगळे आमच्या कॅन्डिडेटा बरोबर रावतले. This decision has been taken in furtherance of India Alliance. This decision is taken in म्हणजे जे इंडिया अलायन्साचे जे गुडनेस आसा ते तशें उरचे म्हणून आमी डिसिजन घेतला आनी हो डिसिजन वील बी एक्सेप्टेड बाय इंडिया अलायन्स इज वॉट वी आर एक्सेप्टेड. आतां ते बाकीचे ज्या विशय आमी हांगा आमी आमच्या बद्दल उलोवपाक शकता, आमी कितें करतले हाजे बद्दल उलोवपाक शकता. कांय विशय जे आसा कांय विशय तुमकां तांकां विचारचे पडटले कारण all of us are independent parties as far as India Alliance is concerned, but we are part of India Alliance. We are going to be part of India Alliance. We are going to stay with India Alliance, and these elections will be fought as India Alliance. There is no doubt about it, and there should not be any doubts about it. Congress candidate declare करतो आणि साता म्हणतात. आमकां ताचें खबर ना पण आमी केला. तुम्ही पार्ट ऑफ इंडिया अलायन्स आसतले म्हणून. सो फाल्यां समज काँग्रेसीन आपलो डिक्लेअर केलो थंय आनी जसो वेळ येता तेन्ना पळया. कांय गजाली आमी म्हाका दिसता इट इज प्रीमॅच्युअर फॉर मी टू से एनीथिंग रायट नाव. वी हॅव अनाउन्स्ड द कॅन्डिडेट. We have stated to the parties concerned that yes, this is our candidate, and we will hope and expect that this candidate will be supported as a part of India Alliance candidate. एक आमी अनाउन्स केला. हळूहळू फुडलो विचार करया. टायम आसता तसो करया. डिस्कशन अजून चालू आसा. डिस्कशन खंय एंड जावना. सो गोंयांत दोनूय सीट आमी डिक्लेअर करप सारकें न्ही. वी हॅव केप्ट 1 सीट फॉर द अलायन्स पार्टनर ऑल्सो. आनी फक्त गोंयांनी तुमकां जशें सांगलें 3 सीट आसामान ऑलरेडी डिक्लेअर केल्या आमी. आज एक गोंयांत गुजरातान 2 अनाउन्स केल्या कॅन्डिडेट. तशेंच एट द सेम टायम आमी दिल्लीक सुद्दां आमचो भोवमताचो सरकार आसा थंय सुद्दां आमी काँग्रेसीक 7 एक सीट ऑफर केल्लो आसा. सो वी आर बींग व्हेरी फेर एंड वी आर गोईंग बाय द ग्रावंड रियलिटी.
जशें तुमी विचारलें काँग्रेस आमकां सिटींग एमपीचो सीट दितलो काय म्हणून. इट इज नॉट अबाउट हू इज द सिटींग एमपी, इट इज अबाउट हू कॅन डिफीट द BJP कॅन्डिडेट इन द लोकसभा इलेक्शन. आनी त्या हातून जर क्रायटेरियान तुमी पळयलो जाल्यार जशें आमच्या प्रेजिडेंटान म्हळें, कॅप्टन वेन्झी ही इज अ परफॉर्मिंग MLA, ही इज अ ऑनेस्ट पर्सनॅलिटी, ही इज यंग आनी ही इज अ लॉयल पर्सन. तो ह्या पार्टींच्यान त्या पार्टीन उडयो मारपी मनीस न्ही. सो बाय ऑल दीस क्रायटेरिया सबन फक्त सावथ गोवा न्ही, सबन गोंय आज कॅप्टन वेन्झीचें काम पळयलां आनी ताका ताजी प्रशंसा करता. सो डेफिनेटली टू डिफीट द BJP इन सावथ गोवा, कॅप्टन वेन्झी इज द बेस्ट कॅन्डिडेट फॉर इंडिया अलायन्स. पण मी तेन्ना म्हणलें की डिस्कशन चालू तुम्ही काँग्रेसीक दवरल्या म्हटल्यार पूण आमी पळयता की जेन्ना लोकसभा येता तेन्ना सावथ गोवा हो सदांच काँग्रेसीचो सीट जाल्लो आसा. वेळ बदलता तसो काळ बदलता तसो खूब गोश्टी बदलता. गोंयांनी त्यो बदलला आनी फुडें बदल जातले अशें आमकां दिसता. आमी एक गजाल तुमकां सांगूंक सोदता की एज अलायन्स वी आर इंटॅक्ट, वी आर टुगेदर. आनी एज अलायन्स वी आर गोइंग टू फॉर्ज द रिलेशनशीप वीच इज गोइंग टू बी सीन डिफरंटली बाय गोवा इन द नियर फ्युचर. आज 2024 न्ही, 2027चें इलेक्शन आसतलें. 3 वर्सां पयस आसा तें. कांय गजाली जसो वेळ येता, काळ येता तश्यो बदलतल्यो. गोंयय बदलता, गोंयकारूय बदलता, तशें वोटरूय बदलतले. आनी आमकां एक्सपेक्टेशन आसा की बरें कार्य जें करता ताजें जें एप्रिसिएशन आसा तें लोकांच्या वोटांच्या माध्यमांतल्यान आमकां मेळटलें.